तर आम्ही मांदूर आहा आणि कपेल पळोवंक शकता तुमी वॉल्तार आणि पोत्तून हांगासर आतां आनी पायप फुटलेलें आहा. हें तेंच सेम पायप जें 40 वर्सां जालीं तें रिप्लेस करूंक ना पळय तें सगळें सुवाताचेर तें फुटत आसता. फाटल्या दिसांनी आजूच थंयसर फुटलेलें सोनार बाट म्हणटा थिंगा मागीर चिंट्यार कितलेच फावटी 4-5 फावटी फुटलें आनी आतां हें पळय हिंगा फुटलेलें आहा. तर हेका लागून आतां सकाळच्यान हें आख्खें फूल उदक वेस्ट जाता. हजारांनी लिटर उदक वेस्ट जाता आनी हें सारकें वॉल्तार आहा आनी ह्या दिसांनी नोयेना चालू आहा तर आतां हें जेन्ना ते रिपेर करतले तेन्ना हांगासर गाडयो जायत्यो येतल्यो वयतल्यो तर तेन्ना हिंगा मागीर ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जातले. तर हें पायप आतां ऑलरेडी MLA विरेश बोरकारान तेणें तें काम हातीन घेतलेलें आहा पूण फेस्त जायसर ताका तें हें काम करपाक एक्चुअली मेळचें ना. तर त्या पर्यंत असले प्रॉब्लेम जायत आसतले पायप फुटपाचे कित्याक हें पायप 40 वर्सां मायजूच जालें अजून रिप्लेस करूंक ना.